तो आमचो योजना प्रसन्न जावन मानून घे. या वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध जावची आनी आमच्या काळजाची भक्ती तुका मानता तसली कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आपल्या सोबे आसूं. तुमची काळजां पार. आमी बी सर्वेस्पराक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासू. सर्वेस्परा पवित्र पापा सर्ववेदांनी सासण्याच्या देवा क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व न्याय आमी तुका दिनवासून पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जो नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांती. आपल्या पुनर्जीवनपणान चिकले आम्हा समेस्तान जिवीत सासना. आपल्या बापाची स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सोडली. देखून सगळो देवदूतां आनी सातां भक्तां बरोबर तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.